भाऊ काल तो इन्सिडेंट जालो तो कसो जालो? तो जालो काही धडाचे मस्तीने जालो आणि लोकांच्या पब्लिकेचे मस्तीन जालो. रस्तो छोटे आहा कमी आहा त्या कारणान ते जालेले. रस्त्याचे हे आहा न्हू, दुकानदारू आहा न्हू, सगळे आहा न्हू, लोक पब्लीक वाडले न्हू. पण कितें जालें पयलीं इन्सिडेंट कितें जालो? कोण पडले, कितें जालें, शॉर्ट सर्किट जालें, कितें जालें? शॉर्ट सर्किट जालीच म्हणटा न्हू थंय. म्हाका अशें आयकूंक येता कितें बायल कोण पडली खंय तिका काडपा खातीर गेले आणि मागीर अशें कितें बायल पडली तिका उखलपाक लोक आनी गेले तिका उखलता म्हणसर मागीर रस जाली आनी मागीर हे जालें ते अंदाज. आतां कितले जाण पिड्ड्यार जाले? 6 जाण म्हणटा. 6 जाण. ओके. आनी कित्या खातीर कारण कितें? आतां ही कोणाची फॉल्ट? गव्हर्मेंटाची फॉल्ट, लोकांची फॉल्ट, कितें दिसता तुमकां? फॉल्ट म्हणजे पयल्यान पयली मामलेदाराची. नेवो प्रेसिडेंट आसल्या कारणान कितें आहा ते ताका सोय करूंक गावली ना. अशी वर्सां दोरी बांदताले न्हू, एक सायड दोरी बांदताले दोनांक वचपाक आनी येवपाक, आनी 5-5 हेका पुलीस आसलो 15-15 हेजे डिस्टन्साचे. ते जाले ना वेवस्था, ती वेवस्था जाली ना, सोय जाली ना आनी मामलेदारांनी ती जबरदस्ती एक स्टायल केली ना ती. म्हाका अशी खबर कळटा की गेल्या वर्सा कितें 2 जाण पिड्ड्यार जाल्ले, खरी खबर ती? ते दुरीक कोसळून. दुरीक कोसळून ते पडले. ते हेजे न्हू, ते त्या जात्रेकूच जाल्ले ते दुरीक कोसळून? हय ते पोल आनी दुरीक कोसळून. म्हाका एक सांगा तुमी, आतां हें सगळें जालां, तुमकां कितें दिसता? हें गव्हर्मेंटाक कितें दिसता सांगपाक तुमी दिसता? कित्या खातीर हें सारकें जातलें? गव्हर्मेंटाक सारकें जावपाक स्ट्रीक एक्शन पयली हे पुलीस पयलींच हाडूंक न्हू. आतां 500 पुलीस आसले हांगा, कितें फायदा हेजो? 500 आसले पुलीस? हय, कितें फायदा हेजो म्हाका सांग? वयता आनी खंय ते टीम करून बसतात आनी टायमाक हे आमच्या हेजे देवस्थानाचे 2 लाख खर्च पिड्ड्यार न्हू. आतां 500 पुलीस आसून म्हणजे हलगर्जीपणां जाली ना पुलिसांची, अशें दिसता तुमकां? ओके. म्हणजे सरकार खंय तरी आमकां लोकांक तितले हे ना, बांदिलकी ना. येदी व्हडली जात्रा जाता, लाखांनी लोक येता हांगा, अशें म्हणटा तुमी. आनी दुसरें आतां हें पळयता ते एडमिशन हे रस्ते सारके ना हांगाचे, सामके हे आहा, सेफ ना आमी, बरोबर? म्हाका एक सांगा, मुख्यमंत्र्याक तुमी सांगपाक कितें सोदता? मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदता म्हणजे कितें? मुख्यमंत्री कितें आहा सांगपाक सोदपाक पयलीं तेणें जात्रेची भर काळजी घेवंक जाय, अख्ख्या पब्लिकेची काळजी घेवंक जाय तेणी, जबाबदारी तेजेर. ही जात्रा व्हडली. म्हाका सांग, तेन्ना हे जालो इन्सिडेंट जालो तेन्ना एम्बुलन्स पावली रोखडी? एम्बुलन्स कशी पावता रोखडी? हे पब्लिकेक बुड्डोन रस्तो पॅन. म्हणजे हो इन्सिडेंट केन्ना? सकाळचो पॅक आहा सारको. सकाळचो कितल्यांक घडलो इन्सिडेंट? सकाळी 2:30. 2:30. आनी मागीर कितलो एम्बुलन्स केन्ना पावली? एम्बुलन्स पावना तेंच्यांनी आपले पुलिसांनी सोय केली तांकां. म्हणजे म्हाका दिसता हे 500 पुलीस आसून हेंचो कांयच फायदो जालो ना म्हणून हो इन्सिडेंट घडलो. दुसरो मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर हे सुशेगाद आसले, कारण लॉ एंड ऑर्डर सामको फेल आसा अशें म्हणणें आहा तुमचें. भाऊ सांगात, तुमकां कितें दिसता, सजेशन कितें दिसता, म्हणजे कितें करपाचें दिसता हांगा? आनी ते हे सोपास ते पुलीस रावताले न्हू, थंयच रावताले न्हू, तळये कडेन न्हू. हेका 5-5 हेका पावलाक पुलीस आसले. 5-5 पावल्याचेर पुलीस आसतले. म्हाका एक हमखाणा कडसून आसतले सगळे. हमखाणा कडसून. आनी दुसरें तुमी म्हाका सांगता 1 वे कसो करपाचो तो? असो हो एक त्या सायडीसून तळये कडेन वचपाचो आनी परतो हांगा वचपाचो. 1 वे करीत जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता न्हू. युनियसांनी येवपाक गेल्या फावटी तशें जाल्लें. ह्या फावटी मामलेदारान खंय तरी चूक केल्या. हे पुलीस आसताले ते पयले न्हू, ते 5-5 करताले ते. आनी आतां हे 500 पुलीस म्हणटा ते खंय रावोकूच ना. खंय देवळा कडेन न्हिदले आनी खंय न्हिदले. कालचो जो इन्सिडेंट जालो 2:30 सुमार तो ह्याच जागेर जाल्लो आसा. जालें कितें खंय आतां आमी खबर काडटा तें कळ्ळें की एक बायल खंय थंय पडली, दोरयेक हे जावन पडली सकयल, आनी ताका काडपा खातीर बाकीचे भक्तगण थंय ते काडपा खातीर गेले. पयल्या थंयसून लोक येताले ते सामके चिंगाचींग जावन ते सगळ्यांक सकयल उडयले आनी ती बायलूच पोना पडली. आनी बायल पोना पडल्या बरोबर सगळे लोक थंय तर पडपाक लागले आनी खंय तरी शॉर्ट सर्कीट जालें खंय आनी ते शॉक येवंक लागलो आनी ह्या हितूनसून हो इन्सिडेंट घडलो. आतां हे इन्सिडेंट घडपाचें कारण कितें? गेल्या फावटी एक 1 वे करपाचें ठरयलें हेंच्यांनी. तळी कडसून एक रस्तो आनी दुसरो हो एक रस्तो, म्हणजे हांगासून वचपाचें किंवा थंयसून येवपाचें अशें कितें करपाचें आसलें तें कांय करूंक ना. मामलेदारान खास करून मामलेदारान हेजेर दखल घेवंक ना. जे 500 पुलीस आसले
ते जळी मळी पडलेले. गेल्या फावटी 5-5 पुलीस प्रत्येक होमखणाक वचून 5-5 पुलीस आसताले, ते पुलीस ह्या फावटी दिसूंक ना. म्हणजे खंय तरी गृह मंत्रालयाची खंय तरी चूक आसा, पुलिसांची चूक आहा. जे पुलीस आसूंक जाय आसले ते थंय आसूंक ना आनी म्हणून हो इन्सिडेंट घडलो. येस ऑफकोर्स हांव लोकांची तर चूक म्हणटा. लोक अशे भावीक जाल्ले आसता त्या टायमार की तांकां देवीचें दर्शन घेवपाचें आसता, तांकां देवी फुडल्यान कांय दिसना आनी ते देवी कडेन धांवपाक गेले आनी ही चेंगाचेंगट जावन खरें म्हटल्यार ही आयज ही जवळ जवळ 6 जाण आयज पिड्ड्यार जाल्ले आसा, हें आमकां कळ्ळें आसा. दुख्खाची गजाल ही जावन आसा. खंय तरी हांव प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदतां की आमचे तुमी मुख्यमंत्री जावन आसा, ही सरकाराची व्हडली चूक जावन आसा. तुमचें प्रशासन सारकें ना, तुमची पुलीस यंत्रणा सारकी ना. प्रत्येक वेळार तुमचेरूच बोट कित्याक दाखोवंक शकता. आयज हो इन्सिडेंट फक्त शिरगांवूच जालो असो न्ही. आमी काल पर म्हणून येता बोडगेश्वरा कडेन. बोडगेश्वर जो 700-800 स्टॉलां घालता, ती स्टॉलां घालता आनी इलिगल थंय काम करता आनी कितले लोक थंय येता. परत थंय बोणगिनी अशें जावपाचें ना, हेची सुद्दां दखल घेवपाची आहा. थंय साळांतले गडे हांगा सुद्दां भावीक थंय वयता आनी त्या भाविकांक फक्त देव दिसता आपलो, तुमी कोण दिसना. त्या खातीर त्या भाविकाच्या खातीर तुमी ही यंत्रणा खंय तरी दवरपाची गरज जावन आसा. आयज आमकां एक सजेशन मेळ्ळें आसा, हे वन वे करात. एका सायडीसून वचपाचें आनी दुसऱ्या सायडीसून येवपाचें अशें वन वे करात. दुसरी गजाल तळी कडसून कितें म्हणटा ते थंयसून तुमी सारकें हें करा रोग. आनी दुसरें म्हणजे पुलीस जी यंत्रणा आहा ती 500 पुलीस धरून कितें केलें. आयज अशें आहा, गांवकारां सांगता की 500 पुलीस खंय न्हिदलेले कोणाक खबर म्हणून. ही वायट गजाल दिसता. पुलीस यंत्रणा इतली आमची फेल जाली काय कितें. डेप्युटी कलेक्टर खंय आसलो, मामलेदार खंय आसलो, हेजी थरली इन्क्वायरी जावपाक गरज आसा. हे 6 जाण जे पिड्ड्यार जाले आनी 30 जाण जे गंभीर जखमी आहा तेंचें कितें जावंक शकता. अशा परिस्थितीन जेन्ना आमकां दिसता तेन्ना म्हाका दिसता हेजेर खरें म्हटल्यार आमचो चीफ मिनिस्टरान हेजेर खरें म्हटल्यार अभ्यास करपाची गरज जावन आसा आनी परत एकदां अशी घटना घडोवंक जायना म्हणून हांव चीफ मिनिस्टराक मागता, जे कोण आयज पिड्ड्यार जाल्ले आहा तांकां तुमी आनी जखमी जाल्ले आहा ह्या हितून तांकां कंपेन्सेशन फारीक करात. कारण त्यांच्या आयज एक जर घरांतलो मनीस गेलो त्या घराक कुटुंब हालता आनी आयज हे कुटुंब हाल्लेल्या कारणान तांकां खंय तरी तेंची कंपेन्सेशन दिवन ते खंय तरी सांत्वना करात. तेंची आमी ते कंपेन्सेशन दिवन काय जावची ना, तरी सुद्दां हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन तांकां दिवपाची गरज जावन आसा. हो आमचो डिमांड जावन आसा. ह्या डिमांडा खातीर आमी सगळे जाण एकठांय जावया आनी ह्या सरकाराची टिका न करता आमी खरें टिका आमी सजेशन दिवया कितें जातलें तें. आयज गोवोरमेंटान आपली यंत्रणा धाडात आनी हेजी स्टडी करात, हे खंय खंय चूक जाली ती आनी ही परत एकदां चूक जावंक जायना. आमचो खंय तरी गोंयकार किंवा खंयचो भावीक आमचो बळी पडपाक जायना. हेची दखल आयज म्हणटा ते चीफ मिनिस्टरान घेवपाची गरज आसा आनी ह्या गोवोरमेंटान घेवपाची गरज जावन आसा.